पर्वरे फ्लायओव्हराच्या कामाक ट्रॅफिक डायव्हर्जनची ट्रायल, ट्रॅफिक सर्व्हिस रोडावेल्यान सोडपाची ट्रायल यशस्वी जाल्यार काम जाय मेरेन तोच रूट हेवी व्हेकल पत्रा देवीसान डायव्हर्ट. टुरिझम बिल येवकूच जाय, फेरफार आसल्यार सुचोवण्यो घेवन करूं येता. सरकार पक्षांतले वाद, आर्गुमेंत, रुसवे फुगवे घरचे घरा, मुख्यमंत्री सांबाळटलो, मंत्री रोहन हेडॉन. गोंयच्या कितल्याशाच अधिकाऱ्यां सयत सभापती तवडकार सायबर क्रायमाचो टार्गेट, बोगस व्हॉट्सएप आयडी करून आमदारांकडच्यानूच मागले पयशे, सायबर क्रायम सोदता. धनगर समाजाची एसटी दर्जाची मागणी हुमकळ्ळी, गवळी धनगर दर्जो दिवन एसटीत आस्पाव करूंक आरजीआयची मान्यताय ना, गोंय सरकारा कडेन मागलो आनीक डाटा. रेंव काडपाक नेम आतां आनीक खर, गोंयांत रेंव काडपा खातीर दिल्ल्यो सगळ्यो पर्यावरण मान्यताय परत फाटीं घेतले, नव्यान अर्जाक खर तपासणी, बारीकसाणीन सर्वे. मिरामार भाऊच्या समाधीचे निखळटात कपचे, पयलेच खेप समाधी थळार पुण्यतिथीची कार्यावळ जाली ना, रिनोव्हेशनाचो फक्त फातर, अजून कामाक हातूच घालू ना. सरकारी स्टाफाक शिस्त लावपा खातीर मुख्यमंत्र्यान खासा बसका घेतली, खात्यांचे सेक्रेटरी, आयएएस आनी आयपीएस अधिकाऱ्यांक निर्देश, लोकांक वेळार सर्वीस दिवची. हिल कटिंग, लँड फिलिंगाचेर नदर दवरपाची जबाबदारी तलाठ्यांची, अरिश्ट वेवस्थापन अधिकारिणीची ऑर्द, शेनवार आयतार सुटयेच्या दिसाय दिवचो पडटलो रिपोर्ट. नुव्या स्कूटर आनी मोटारीचो एक्सिडंट, स्कूटर चलोवपी आनी फाटीं बशिल्ल्यो दोगूय गंभीर जखमी, दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत. कोलकातात दोतोराचेर बलात्कार आनी खुनाचो गोंयच्या आयएमएन केलो निशेध, काळी रिबीन बांदून आज करतले निशेध, पेशंटांक त्रास नाका म्हूण संपना. पीटी उषान केली आयोचे मेडिकल टिमीची फाट राखण, विनेश फोगाटाचे रुप्या पदका विशीं सीएएस कोर्टाचो निकाल आज. शंभू बॉर्डर उक्ती करची, हायवे हे ट्रॅक्टर पार्क करपाची सुवात न्ही, पंजाब सरकारान आंदोलकांक हायवे वेल्यान ट्रॅक्टर ट्रॉली काडपाक सांगच्यो, सुप्रीम कोर्टाचो आदेश. हिमाचलात उटंगरात 100 वयर लोक सोंपले, 4 नॅशनल हायवे धरून 338 मार्ग बंद. राहुल गांधी देशाची उदरगत पचना, दर खेपे विदेशी संस्थांचो आदार घेवन देशात अस्थिरता हाडपाचो यत्न, खासदार कंगनाचो हिंडनबर्गा वेल्यान राहुलाचेर हल्लो. तथ्यहीन आरोप करपी हिंडनबर्गात भारत विरोधी जॉर्ज सोरोस मुखेल इन्व्हेस्टर, काँग्रेस आनी टूल किट गँगाक नेमके कितें जाय, रविशंकर प्रसादान काडलो गांधीचेर फोग. सीबीआयन केल्ली अटक बेकायदेशीर म्हूण आर्गुमेंत घेवन मुख्यमंत्री केजरीवालाचो सुप्रीम कोर्टात अर्ज, लिकर स्कॅमात अटक केल्ल्या केजरीवालाची जेलींतल्यान सुटकेची मागणी. आयतार मेरेन कोलकाता पुलिसांनी दोतोराची बलात्कार खुनाची केस सोडयली ना जाल्यार केस काडून सीबीआयक मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जी उलयली. शेख हसीना बांगलादेश सोडत सावन हिंदूंचेर हल्ल्याच्यो 250 वयर केशी, संवसारभर निदर्शनां, काँग्रेसीक गाजाचे पुळके, हिंदूंचे दुख्ख ना, भारतात गांधीचेर टिका. मध्यपूर्वेच्या देशांनी भिकारी वाडले, चडशे मूळ पाकिस्तानी म्हूण रिपोर्ट, विदेशी फ्लायटी बोर्ड करपी पाकिस्तानी प्रवाशांचेर अधिकाऱ्यांची नदर. शेअर मार्केट रेडांत उक्ते, सेन्सेक्स 79,564चेर, निफ्टी 24,347चेर.